नमस्कार। भारतीय जनता पार्टी गोय प्रदेशा वतीन हांव तुमच्या समोर काही विषय मांडूंक सोदता। आज आम आदमी पार्टीन म्हणजे एक प्रोटेस्ट घडून हाडलो, जातून जे जॉब विक्रीचेर पुलिसांनी एक्शन सध्या चालू केला ताजेर खंय तरी सरकाराक दोश दिवपाचो एक तांणी प्रयत्न आज केला। तुमकां खबर आसतले की एलिगेशन्स करप आनी ताजो कांयच पाठ पुरवठो करप ना, हो म्हाका दिसता डीएनए आम आदमी पार्टीचो आसा। तुम्ही जर त्यांचा राष्ट्रीय कन्व्हेनर सुद्धा पळयशात अरविंद केजरीवाल, ताणें सुद्धा वेळोवेळी असली फिटिंगपणां करून जेन्ना डिफेमेशन केस झाली कोर्टान तेन्ना थंय वचून एपॉलॉजी करप असे 5 ते 6 फावटी प्रकार झाले, आणि जातून माननीय नितीन गडकरी यांच्या विरोधात सुद्धा त्यांनी एपॉलॉजी दिल्ली असा। तर तुमकां आणि एक याद असतली की फाटल्या खेपे जेन्ना प्रेस कॉन्फरन्स झाली तेन्ना हांवें आम आदमी पार्टी आणि त्यांच्या प्रेसिडेंटाक चॅलेंज दिली की ताणी जे एलिगेशन्स केल्या ती ताणी सिद्ध करची, ना जाल्यार प्रत्येक फावटी खंय तरी फटींगपणां करप आणि लोकांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करप, हे म्हाका दिसता आम आदमी पार्टीचो सध्या हॉलमार्क जाल्लो आसा। आता कमिंग बॅक टू जो जॉब विक्रीचो सध्या विषय चालला, म्हाका दिसता खंय तरी जेन्ना हे प्रकार लोकां समोर आयले तेन्ना खंय सरकाराक ब्लेम करपाचो प्रयत्न हो ऑपोजिशनाचो आशिल्लो, पण डॉक्टर प्रमोद सावंत जे माननीय मुख्यमंत्री आसात तशेंच गोंयचे होम मिनिस्टर आसात तांणी म्हाका दिसता घेतिल्ले पुलीस एक्शन तातूंत एक खंय तरी सरकाराक ब्लेम करून येवचे ना, हे म्हाका दिसता ऑपोजिशनाक कळून चुकला। आणि म्हणून हे वाऱ्यार फार मारप किंवा स्वैर आरोप करप ज्याका कांयच सत्य ना, ते म्हाका दिसता आम आदमी पार्टी आणि तो काँग्रेसचो साऊथ गोंयचो MP विर्याटो हाणें प्रकार हे सुरू केल्ले आसा। हांव परत म्हणजे विर्याटो फॉर एक्झाम्पल सांगूंक सोदतां की जेन्ना लोकसभा इलेक्शन आशिल्लें ताचें एक कॉल रेकॉर्डिंग व्हायरल जाल्लें की मायनिंग बंद करपाक कसे काही राजकारणी आणि ऍक्टिव्हिस्ट जे सो कॉल्ड ऍक्टिव्हिस्ट असतात ते एकठांय येऊन मायनिंग लॉबीक फायदो जावचो आणि गोयचे मायनिंग बंद पडचे हाज्या खातीर ज्यांनी प्रयत्न केले त्याच लोकां बरोबर आज विर्याटो म्हाका दिसता बसता आणि सरकाराचेर टिका करता। तर खंय तरी नवी टिका करच्या परस नवी एलिगेशनां करच्या परस आय थिंक यू शूड कम क्लीन ऑन द एलिगेशन ही हॅज मेड सो फार। दुसरे जे आज गोयन विविध प्रकार समोर आयल्या जय जनतेची फसवणूक करपाचे प्रयत्न झाल्या, म्हणजे फॉर एक्झाम्पल जॉब विक्री असत किंवा लँड ग्रॅब असत जय डॉक्युमेंट्स फोर्स करून आज लँड ग्रॅब केले वता, तर हाजेर सुद्धा तुम्ही जर मुद्दम पळयशात जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी मुख्यमंत्री म्हणून किंवा त्यांचे सरकार असो हांणी जे विविध स्टेप्स घेतल्या आणि कडक स्टेप्स घेतल्या जे आज पर्यंत गोयन केन्नाच झाले ना, ते म्हणजे SIT ऑन लँड ग्रॅब ती इट वॉज अ सो मोठो कमिटी, म्हणजे कोणे कंप्लेन केल्या म्हणून न्हय तर हे प्रकार जेन्ना समोर आयले तेन्ना ताजेर सो मोठो ऍक्शन घेऊन हे ताजेर SIT फॉर्म करून आज कितलेशेच जाण जेलीन आसात, कितलेशेच लोकांचेर ईडीचे ऍक्शन चालू आसा। आणि तशेंच जॉब्स हे प्युअर मेरिटाचेर मेळचे, जॉब्स हे प्युअर ट्रान्सपरन्सीन दिवचे आणि ह्या हाका जे सगळे जॉब विक्रीचे प्रकार असा ते परत गोयच्या लोकांची फसवणूक जावची न्हय म्हणून स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची स्थापना ही करपी डॉक्टर प्रमोद सावंत हे गोयचे पहिले मुख्यमंत्री आशिल्ले आणि तांणी म्हाका दिसता जे डिसिजन घेतला ताजे आमी गोंयकारांनी एक समर्थन करपाक जाय आणि स्टाफ सिलेक्शन कमिशना सारखे इनिशिएटिव्स किंवा SIT ऑन लँड ग्रॅब म्हाका दिसता ऑपोज करपी हेच ऑपोजिशनाचे लोक आशिल्ले। तर खंय तरी म्हाका दिसता आज सरकाराचेर जे स्वैर आरोप जाता तथ्य नाशिल्ले आरोप जाता ताजेर गोंयकारांनी विचार करपाचो गरज आसा। आणि जसे माननीय मुख्यमंत्र्यांनी सांगला की कोणाच्या म्हणजे कोणाकडे जर असे प्रकार जायत असत जाल्यार तांणी पुलिसाक कंप्लेन करची आणि ताजेर एक फ्री आणि फेअर प्रूफ जातली, जे हाका जबाबदार असा तांकां अटकूय जातली। पण हे म्हणटा आसतना जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशना सारखे विषय असा ज्यातून एकदाचो हे जी फसवणूक असा ती वन्स फॉर ऑल बंद जातली, कारण आज तुम्ही जर पळयशात जाल्यार सरकाराचो कांयच संबंध नासतना सुद्धा खंयचे रेल्वेन म्हणून किंवा आणि खंयच्या डिपार्टमेंटान जॉब दिता म्हणून पैसे घेतले गेले आणि लोकांची फसवणूक केली गेल्या। तर हांव गोंयकारांकडेनही मागता की तांणी एक म्हणजे आपली सेव्हिंग्स आणि आपले भांगर विकून अशा लोकांच्या बळी पडचे न्हय, आणि दुसरे म्हणजे जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनर सारखे जे गोयच्या हिताचे विषय असा ताका तेको दिवचो आणि सरकाराचे समर्थन करचे, जेन्ना जनमत
सरकाराच्या वतीनं किंवा अशा इनिशिएटिव्हच्या वतीनं वतले, त्यांना ही विरोधकांची फटींगपणा ऑटोमॅटिक बंद जातली. तर हांव एकूच तुमकां परत ह्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता की तुमी ह्या अशा आमिशांक बळी पडचे न्हय. सरकारी जॉब्स मेरिट आणि ट्रान्सपरन्सी जर दिल्या वतले त्यामुळे लोकांक तुमची फसवणूक करूंक देऊ नका, आणि हे जे विरोधक असा तांकां तुमची दिशाभूल करपाक देऊ नका. देव बरें करूं.